भाग्यवन कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्यावरवी ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजे सांगात हा श्रियामित तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजे सांगात हा श्रियामित तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मध्ये जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजी सांगात हा श्रियामित तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासोत विनंती कर क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्याव ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी होत म्हूण आमी मागताव त्याच क्रिस्तांच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय तुज्या तबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आनी चलय आमेन. जेजू क्रिस्तय मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, आज अद्वेंताचो तिसरो आयतार आनी विशेष तरान ह्या आयताराक आमी एक नवें नांव दिता. तें जावन आसा गावदेते आयतार म्हणून. लॅटिनांत गावदेते म्हळ्यार संतोष पावा. द फुल सेंटेन्स तातूंत अशें आसा गावदेते इन डोमिनो सेम्पेर म्हळ्यार सर्वेस्परा देवा थंय संतोष पावा सदांच. आमी सगळ्यांनी सदांनीत संतोष पावोंक आसा. ते देखून आमी इल्लो वेळ देवाक अर्घां दिवया आनी म्हज्या फाटल्यान सांगा Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 सर्वेस्पराक जय जय. सर्वेस्परा जय जय. सर्वेस्पराक जय जय. सर्वेस्परा जय जय. सर्वेस्पराक जय जय. सर्वेस्परा जय जय. अर्गान तुका सोम्या. अर्गान तुका सोम्या. होगळाप तुका सोम्या. होगळाप तुका सोम्या. महिमा तुका सोम्या. महिमा तुका सोम्या. आराधन तुका सोम्या. आराधन तुका सोम्या. Hallelujah. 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 ख्रिस्त थंय मोगाचे न्हू. आज आमी सोमेस्तांनी संतोषांनी उल्हास पावस जाय. कित्याक म्हळ्यार आमचो सोमी येवचार लगींच जाला. खंडीत तो येतलो म्हणलो बरोवसो आमकां सोमेस्तांक आसा देखून खंडीत तो येतलो. तो आमच्या संगाताच आसा आनी तो खंडीत येता. आनी विशेष तरान आमी अद्वेंताच्या तिसऱ्या आयतारा आनी एकच आयतार उरलो ताच्या क्रिसमस येता त्या देखून वर्ती तयाराय करूंक आसा. आमी संतोषान तयाराय करचे खातीर आयचे पयले वचप इसाया प्रवादीच्या ग्रंथांत काडला. अध्याय 35 वर्स 1-6 म्हणसर आनी 10 वळ. मोगाचे न्हू, आयचे हे वचप आमकां विशेष तरान इस्रायेलाच्या दुसऱ्या निर्गमनात जावन वापस फाटी येवचे ते सिच्युएशन आनी ते थंयचो समय आमकां दाखोवन दिता. वय मोगाचे न्हू,
पळोवंक गेल्यार इस्रायलाच्या परजे विशयी सांगचें जाल्यार 3 पटीन तांकां निर्वासित केल्लें जावन आसा. पयलें ते इजिप्त गांवांत तावन पाटी ते येतात. एक्झडस म्हणटा, पयले एक्झडस इजिप्त गांवांत तावन तांकां पाटी हाडचें तें 13th century BC जाल्लें जावन आसा. आज इसाया प्रवादीन सांगचें तें जाता 6व्या BC टायमार, 600 BC वय मोगाचें न्हू. हें दुसरें बेबिलोनांत गुलामपणांत तावन तांकां मेळ्ळेली सुटका जावन आसा. ताचे उपरांत आयचें वचप आमकां सांगता कितें म्हळ्यार जेजूचे पास्काची उतरावण. वय जेजू सोडवणदार आमकां आमच्या गुलामपणांत तावन सुटका तो दिता. वय मोगाचें न्हू. ही 3 गडितां आमी पळोवचें जाल्यार हर एक फावटी आमी गुलामपणांत आसल्ल्यांक अनिर्वासीत केल्ल्यांक देव फाटी ताच्या मोगाक आपयता. त्या देखून आमी समेस्तांनी संतोष आनी उल्हास पावूंक जाय. इस्रायल परजा फाटी येत आसतना कितें सकट जातलें म्हणून इसाया प्रवादी आयच्या वचपान सांगता. हर एक कडेन सुकोवन गेल्ली तो जागो परत जिवाळ जातालो. केदळा इस्रायल परजा फाटी येवचार आसा तें इसाया प्रवादी ह्या प्रकार सांगता. देव खंडीत तुमकां फाटी हाडटलो, बेबिलोनाच्या गुलामपणांत तुमकां सोडयतलो आनी तो तुमकां फाटी हाडल्या वेळार सकड सुकुल्लें परत जिवाळ जातलें, पडील पडलेलें परत जिवाळ जातलें म्हणून तो सांगता. हर एक फुलां फळांनी सगळें सुंगरायतलें म्हणून तो सांगता. वय मोगाचें न्हू. हर एक बरेंपण संतोषाची वस्त तो इस्रायलकारांक सांगता. त्या देखून आमी संतोष आनी उल्हास पावूंक जाय. सुमी येत आसतना आमी भिवकऱ्या काळजाची जावन नजो, ताच्या बदलेक देव दिता त्या बळान आमी बरा जाय. कित्याक देव आमकां फाटी आपयल्या वेळार आमी धैर्यान आनी बळान बरताव मोगाचें न्हू. आनी अशेंच नव्या नव्या रितीनी देव आमकां बळ दितलो म्हणलो विशय आयच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकता. जाकोबाचें पत्र सुमी परत येवच्या विशयांत आमकां सांगता. त्या देखून आमी कशें जिये जाय, आमी सोंसणिकायेन जिये जाय आनी आमच्या काळजांत धैर्य आसा जाय म्हणून जाकोबाचें पत्र आमकां उत्तेजन करता. वय मोगाचें न्हू. आमच्या काळजांत धैर्य आसा जाय. तवळ तवळ आमी धैर्य सुकता आनी आमी धैर्य सुकल्या वरवीं आमी देवाचेर पातयेणी दवरची उणें करता. तशें जावनच जो जाकोबाचें पत्र म्हणटा आमी समयाच्या येण्याक तयारेन आसा जाय. तो केदाळ येता म्हणून आमकां गुत्तू ना, बेगीनच तो येतलो म्हणलें तें खचित जावन आसा. त्या देखून खंडीत तो येवच्या वेळार आमी संतोषान उल्हासान आनी आनंदान ताका स्वागत करूंक मुखार ये जाय म्हणून जाकोबाचें पत्र आमकां समेस्तांक उत्तेजन दिता. आयचो वांचेल आमी आयकुचें जाल्यार जुआंव बावतेस्त ताच्या थोड्या शिसांक तो बंदेंत आसल्या वेळार थोड्या शिसांक तो जेजू सरशीन धाडटा. कित्याक ताका एक दुबाव जाल्लो. हसू तो घे, हसू सोडवणदार घे, या आनी कोणाची आमी वेट करी जाय गे म्हणून तो सवाल करूंक ताच्या शिसांक थंयसर धाडटा. तो जेजू तांकां जवाब दिवन कितें म्हणटा, पळया सोडवणदार येत आसतना कितें सकट जाता म्हणून इसाया प्रवादीन पयलींच सांगिल्लें आसा. कित्याक तो येत आसतना खुरड्यांक दिश्ट मेळटली,
तोंटे चलतले आनी फेरे आयकतले, मोने उलयतले आनी सगळ्या लोकांक सुडका मेळटली. त्या विशयंत इजाया प्रवादीन पयलेच प्रवाद करून सांगिल्लें आसा. जेजू त्या शिसांक तिस जबाब दिता, वसा आनी जुवांक सांगा तुमी कितें पळयलां, चक्कट तें वचून तुमी सांगा जाय. पळया, कुरड्यांक दिश्ट मेळटा, तोंटे चलतात आनी मोने उलयतात आनी सुवार्ता परगट जावन आसा. आनी जेजू एक संगत सर्तीक सांगता, म्हज्या विशयंत जासो भावार्थ दंडळना तो भागी. वय मोगाचें न्हू, ही सांगिल्लीं उतरां तुका आनी म्हाका जावन आसा. कित्याक सोमी येता आसतना म्हजो भावार्थ दंडळनातल्या पुरय हांवें तो सांबाळूंक आसा. कित्याक आयचो संवसार इतलो बदलला, पातकां लगातार एका फाटल्यान एक आमी करनंत आसा. देव बिरांतीन चलच्या बदलेक आमी दुसरे वाटो पळोवन आसा. संवसारी जिविताक आमी इतले वळख जाता, त्या देखून भावार्थ आमचो दिसान दीस उणें जावन आसा. आनी तशेंच आमची भुरगीं आज भावार्थान व्हड जावच्या बदलेक ती कश्टून आसात मोगाच्यान. त्या देखून असल्या वेळार हे सांगिल्लीं उतरां खचित जावन आसात. तें जावन आसा, म्हज्या विशयंत जासो भावार्थ दंडळना तो भागी. त्या देखून तुमी समेस्तांनी तुमचो भावार्थ दंडळनातल्या पुरय सांबाळून दवरी जाय. संवसारांत कितेंय जावं दी, म्हज्या जिवनांत कितेंय येवं दी, म्हज्या देवाचेर जर हांव म्हजो भावार्थ दवरता तवळ म्हाका खंडीत एक दीस इनाम तें मेळटलें. तें जावन आसा मोगाचें न्हू, भावार्था वरवीं आमी सर्गींच्या राजा भितर रिगतले. तर आज आमी संतोषान आनी उल्हासान आनी आनंदान आयचो दीस आमी देवाक समर्पितना आमचे कुटुंब भावार्थान व्हड करचो निश्चय आमी धरया. सर्गीच्या राजान मेळची ती शांती, समाधान आनी तांतूं मेळचें सगळें आमकां जोडूंक सर्वेस्पर देव पावो करून दी म्हणून आमी मागया. मोगाचें न्हू, ही तिनी पत्रां तिनी वाचपा आमकां परत आनी परत उत्तेजन करतात. वय सम्यातय सदांच विश्वास दवरूंक, भावार्थान थीर रावूंक आनी आमच्या जिणेच्या अखेर पर्यंत विश्वास सांबाळूंक आपणे दितात. त्या देखून भावार्थान चलया, खंडीत आमच्या जिवनांत अजापां वयर अजापां घडतली. आतां आमी गायनांत भाग घेवया आनी ताचे उपरांत 2 टेस्टमनी आयकुया. जेजू मोगाळा, तुजे रावपाक येता, जेजू दयाळा. कश्टाची मोडा मुझे आयल्या वेळा, तुजे रावपाक येता, जेजू मोगाळा. तुजे रावपाक येता, जेजू मोगाळा. तुजे रावपाक येता, जेजू दयाळा. कश्टाची मोडा मुझे आयल्या वेळा, तुजे रावपाक येता, जेजू मोगाळा.
इश्ट मोगासो हर एकचे म्हाका पावसो तुजेर हांव पातयेता जेजू मोगारा तुजेर हांव पातयेता जेजू दयाळा कश्टांची मोडा मुजेर आयल्या वेळार तुजेर हांव पातयेता जेजू मोगारा तुजेर हांव पातयेता जेजू मोगारा. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपल्या जावयांची साक्ष दिवंक शेता. तिचे दोग जाण जावयो कामाच्या सोदण्यार असली. एकलो कुवेटाक एकलो इस्रायलाक वचूंक ट्राय करनासली. त्या टायमार तिने डिवायन मसी पांगडा पिटिशन घाल्ले. तिका देवाचे उतर जावन जॉन चॅप्टर 14 वर्स 14 तुम्ही कितेंय म्हजे नांवे मागशात जाल्यार हांव तें तुमकां दितलो. हे वर्ड ऑफ गॉड ती कंटिन्युअसली रिपीट करनासली आनी आपल्या जावयांक रिपीट करून सांगताली. मागीर ती दनपाराच्या अडोरेशना टायमार भक्तीपणान मागताली. आतां तिच्या जावयांक बऱ्यांतले बरें काम फावो जाला. दोगी जाणां कुवेट आनी इस्रायल वचून पावलात. येदे वर्डाच्या केल्ल्या धन्य देवाक ती काळजातून अर्घा दिता. अर्घा तुका सुम्या जेजू, होगलाप तुका सुम्या जेजू. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपल्या दुवेची टेस्टमनी दिवंक शेता. तिचे दुसरा बातें पातून कामाच्या सोदण्यार आसले. त्या टायमार तिने डिवायन मसी पांगडा पिटिशन घाल्ले. तिका देवाचे उतर जावन साम चॅप्टर 16 वर्स 5 सर्वेस्परा तुंच मुझे दायज तुंच मुझे पात तुझ्या नातात आसा मुझ्या द्रष्ट. हे वर्ड ऑफ गॉड ती कंटिन्युअसली रिपीट करनासली आनी आपल्या दुवेकी रिपीट करून सांगताली. आनी दनपाराच्या आराधना टायमार ती कंटिन्युअसली देवा लागीं मागताली आनी आपल्या दुवेक यूथ मागणे रायस वे जेजस ही पळोवंक सांगता आसली. आता तिच्या दुवेक बऱ्यांतले बरें काम फावो जाला. येदे वर्डाच्या केल्ल्या धन्य देवाक ती काळजातून अर्घा दिता. अर्घा तुका सुम्या जेजू, होगलाप तुका सुम्या जेजू. आता आम्ही कीर्तन 46 वळ 1-8 मुसर उसारया आणि उपरांत 2 टेस्टमनी आयकुया. Psalm 46. देव आमचो आसरो आनी आमचे बळ, कश्टा आकांताच्या वेळार आदार दिवंक सदांच तयार. देखून भूंय कांपात जाल्यारी, दोंगर दर्याचे गुंडायेन पडतीत जाल्यारी, दर्याचे उदक गळजून फेणात जाल्यारी, आनी ताचे उसांबळायेर दोंगर तरतरतीत जाल्यारी, आमी भियोंची नाव. दळपराचो सर्वेस्पर आमचे सवे आसा, जाकोबाचो देव आमचे खोटे. एक न्हंय आसा, तिचे फांटे देवाच्या शहरात, परमेश्वराच्या पवित्र निवासात संतोष हाडतात. देव शहरांत आसा, ते हालचे ना. दीस उदेताना देव ताच्या आदाराक येता. राष्ट्रांत थरथरतात, राजवटा दंडळटात. ताचो ताळो गरजता, पृथ्वी विरोन वेता. दळपराचो सर्वेस्पर आमचे सवे आसा, जाकोबाचो देव आमचे खोटे. येया सर्वेस्पराची कृत्या पळया, पृथ्वेर ताणे केल्यांत विस्मिता. प्रेज द लॉर्ड. शोभा म्हणली बहीण जेनिशा म्हणला आपल्या दुवेची टेस्टमनी दिवंक शेता. तिचे दुवेक राती हाय फिवर जावन आसलो. त्या टायमार तिने डिवायन मसी पांगडा पिटिशन घाल्ले. तिका देवाचे उतर जावन साम चॅप्टर 121 आनी साम चॅप्टर 130 दिल्ले. ती कंटिन्युअसली रिपीट करून सुरू केले. सकाळी उठच्या भितर तिचे दुवेचो ताप पुन्हा पयस जालो. दुसरी टेस्टमनी तिच्या बाप्पाची टेस्टमनी दिवंक शेता. तिच्या बाप्पाक कॅन्सर फर्स्ट स्टेज असले. त्या टायमार तिने डिवायन मसी पांगडा पिटिशन घाल्ले. तांणी दिल्या वर्ड ऑफ गॉड ती कंटिन्युअसली रिपीट करनासली आनी आपल्या कुटुंबादारांक रिपीट करून सांगताली. आता तिचो बाप्पा बरो जाला. येदे वर्डा छाप केल्ल्या धन्य देवाक ती काळजातून अर्घा दितात. अर्घा तुका सुम्या जेजू, होगलाप तुका सुम्या जेजू.
प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपल्या दुवेची टेस्टमनी दिवंक आशेता. तिचे दू एका कंपनीन 1.5 वर्सां काम करनासले. त्या कंपनीच्या लोकांकी सुमार जाणांकी कामांतून काडता आसली. त्या टायमार तिणे डिव्हाइन मसीह पंगडा पिटिशन घाल्ले. तिका देवाचे उतर जावन साम चॅप्टर 121 दिल्ले. ते वर्ड ऑफ गॉड ती कंटिन्युअसली रिपीट करनासली आनी आपल्या दुवेकी रिपीट करून सांगताली. दुसऱ्या पडशेगी त्या कंपनीन तो सुमार जाणांकी काडूंक पळयताली. त्या टायमार तिच्या दुवेक कामांतले काडिनासतना तिचे पोस्ट परमनंट केलो. हे देवडा जाप केल्ल्या धन्य देवाक ती काळजातून अर्घा दितात. अर्घान तुका सुम्या जेजू, होगलाप तुका सुम्या जेजू. प्रार्थुया. सर्वेस्परा देवा आमच्या बापा, आज इसाया प्रवादी मुखांत्र तुवें आमकां संतोषान जियोंक आपणे दिलाय. सकट तूं नव्यान परत करतलोय, आमकां संतोष दितलोय म्हणलो भरवोसो आमकां आसा. सोमी जेजू, बेगीनच आमच्या जिवनांत येतलो आनी आमचें जीवन समाप्त जाल्ल्या उपरांत त्या सर्गीच्या सुखाक तो आमकां आपोवन व्हरतलो म्हणलो भरवोसो आमकां सदां काळ आसा. देखून बापा, आयच्या दिसा आमचें कुटुंब, आमची भुरगीं, आमची युवा जणां आनी सर्वस्व लोक आमी तुका समर्पण दिता. सर्वेस्परा देवा, आमचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. परत्या अत्रेगान आनी काळजांत असल्या मोगान वाडोवंक आमकां कृपा दी आनी संतोषान आनी आनंदान सोम्याक स्विकार करूंक आनी क्रिस्मसा दीस ताका वळखूंक, ताका मान दिवंक आमकां फावो कर. मोगाळा बापा, आमच्या पिडेस्तांक तुज्या हातांत आमी समर्पण दिता. सोमेस्तांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. तांकां आपड आनी गूण कर. मोगाळा बापा, तुज्या पुता मारिफा तुवें अजापां केल्याय. आजय तूं अजापां करनच आसाय. आयच्या दिसा आमी कितें मागता तें सकट आमकां दी म्हणून तुजे कडेन परतून मागता. हे आमचे मागणे आयक तुज्या पुता जेजूचे नवी. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचनो, आमचे अनाउन्समेंट्स ह्या परी आसात. आज डिसेंबराच्या 14 तारखेर विशेष कोंकणी रॅली आसतले. चर्च ऑफ सेंट जोसेफ द वर्कर, बँड्रा ईस्ट, दोनपरा 2 वरांतावन सांजेर 5 वरां पर्यंत अर्घवाकाणी, शिकोण, मिसाचे बलिदान आनी पवित्र सॅक्रामेंटाचे विशेष आराधन आसतले. बॉम्बेंत आसली भाव भयणी येया व्हडा संख्यान सोम्याची दैवीक सकत आनी पदवी अनुभव करया. तशेंच म्हज्या मोगाचनो, आज दोनपरा 2:45 तावन 4 वरां पर्यंत विशेष आराधन जण एकल्या कुटुंबादारा खातीर आसतले. येया ह्या आराधनेंत सोम्याची दैवीक सकत आनी कृपा अनुभव करया. तशेंच फाल्यां तावन एक नवी मांडवळ स्पेशल क्रिस्मसाची तयारी खातीर विशेष आराधन आसतले. दोनपरा 2:45 तावन सांजेर 4 वरां पर्यंत ह्या आराधनेंत आमी भाग घेवया. सोम्याची दैवीक सकत आनी कृपा अनुभव करया. आमेन. परत च्या टेस्टमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपल्या कुटुंबाची एकल्या संध्याची साक्ष दिवंक आशेता. तिका पोटांत मस्त दूख असले. त्या टायमार तिच्या पोटांत लम्स आसा म्हणून कळीत जाले. ते कारण तिने टेस्टाक दिल्ल्या टायमार ती तेंची कुटुंबादारा डिव्हाइन मसीह पंगडा पिटिशनाक घाल्ले. तांकां देवाचे उतर जावन साम चॅप्टर 68 वर्स 20, आमचो देव तारणचो देव सर्वेस्पर आमकां मरणांतली निवारता. हे वर्ड ऑफ गॉड ती कंटिन्युअसली रिपीट करनासली. आतां तिचो रिपोर्ट सगळो नॉर्मल येयल्याक ती काळजातून अर्घा दितात. अर्घान तुका सुम्या जेजू, होगलाप तुका सुम्या जेजू. प्रेज द लॉर्ड. एकलो बाब आपली टेस्टमनी दिवंक आशेता. तो म्हणटा की ताका 7 दिसांतून पोटान दूख असले. कितले वखद केल्यार ते रावनातले. तेद्वा ताणें डिव्हाइन मसीह पंगडाक पिटिशन घाल्लें. ताका देवाचे उतर जावन साम चॅप्टर 40 वर्स 1, अत्रेगान हांव सर्वेस्पराची वाट पळयली, तो मुजेशी बाग बोलो आनी मुज्याक उल्याक ताणें कान दिलो. हे वर्ड ऑफ गॉड तो कंटिन्युअसली रिपीट करून सुरू केले आनी दनपाराच्या आराधना टायमार तो कंटिन्युअसली देवा लागीं मागतालो. आतां ताच्या पोटांतली दूख नापयस जाला. येदे वडा जाप केल्ल्या धन्य देवाक तो काळजातून अर्घा दिता. अर्घान तुका सुम्या जेजू, होगलाप तुका सुम्या जेजू.
प्रेज लॉर्ड एकली भयण आपली टेस्टमनी दिवंक शेता तिका लेफ्ट शोल्डर 3 म्हयन्यांतन मस्त दूख असलो कितले वखत केल्यार तो रावनातलो तेदवा तिने डिवाइन मसी पंगडाक पिटिशन घाल्ले तिका देवाचे उतर जावन साम चॅप्टर 143 वर्ड्स 11 सर्वेस्परा तुझ्या नांवा खातीर म्हजो जीव सांबाळ तुझ्या न्याय नितीन विघ्नांतलो म्हाका निवार हे वर्ड ऑफ गॉड ती कंटिन्युअसली रिपीट करून सुरू केले आणि सकाळीचे दनपाराच्या मागण्या टायमार ती कंटिन्युअसली देवा लागीं मागूंक सुरू केले दनपाराच्या 3 वरांच्या आराधना टायमार आपला दूख असल्या हाताक हात दवरून ती देवा लागीं मागत आसली एका म्हयन्या उपरांत तिका हातांचो दूख नापयस जालो येद्या वडा जाप केल्या धन्य देवाक ती काळ जाता अर्घा दिता अर्घां तुका सुम्या जेजू सगळाप तुका सुम्या जेजू प्रेज द लॉर्ड एकली भयण आपल्या मम्मीची टेस्टामनी दिवंक शेता तिच्या मम्मी 3 म्हयन्यांत दांताचे दूख असले कितें खावंक की जेवंक जायनातले कितले वखत केले रावनातले त्याद्वा तिने डिवाइन मसी पंगडा पिटिशन घाल्ले तिका देवाचे उतर जावन सिराक चॅप्टर 38 वर्स 9 म्हज्या पुता तूं पिडेन पडल्यार अलक्ष करिनाका बग सर्वेस्परा लागीं माग आनी तो तुका बरो करतलो हे वर्ड ऑफ गॉड ती कंटिन्युअसली रिपीट करून सुरू केले आणि आपल्या मम्मीकी रिपीट करून दिले ती कंटिन्युअसली रिपीट करताली आता तिच्या दांताचो दूख नापयस जाला येद्या वडा जाप केल्या धन्य देवाक ती काळजातान अर्घा दिता अर्घां तुका सुम्या जेजू सगळाप तुका सुम्या जेजू